मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपाचो अपोस्तल आमकां सांगून आसा देव आमचो मोग करता ते देखून आमी एकामेकाचो मोग करून जिवंक जाय. देवाचो मोग करता म्हूण आमच्या भाव भयणींचो आमी द्वेश केल्यार देवा मुखार आमी पटकिरे जाता. आमच्या दोळ्या दिसता आमच्या भाव भयणींचो मोग आमी करिना जाल्यार आमच्या दोळ्या दिसना देवाचो आमी मोग करूंक जायना म्हणून जिवा अपोस्तल आमकां सांगून आसा. अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग सदां सांगात आसूंक जाय, ते विंगड करूंक जायना. देवाचो मोग आमच्या काळजांत असल्यार एकामेकाचो मोग करूंक आमकां प्रेरण मेळटा. आनी केन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता त्या वेळार देवाचो मोग करता म्हूण आमी रुजू केल्ले बरें जाता. अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग सदां आमच्या जिवितांत सांगात आसूंक जाय. देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगाच्या आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक जाय. अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग केल्यार मात्र आमी जिवीत ह्या संवसारांत सार्थक जाता. असलो संदेश जिवा अपोस्तल ह्या पयल्या वचपांत आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू आपूण ल्हान व्हड जाल्यार नजरेत गांव वता तशें गांव वचून देवाचें उतर प्रगटूंक लागता. आनी इसाया प्रवादीचो कवळो उतो करून तो म्हणटा देवाचो आत्मा म्हजेर आसा, दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक, कुड्यांक दिश्ट दिवच्याक, धणसतल्यांक सवकसकाय दिवच्याक आनी सरेस्पराची दया माया दाखोवचे वरस प्रगटूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. हीं उतरां वाचून घेवन तो लोकांक सांगता आतां तुमी आयकलें देवाचें उतर आयचे दिसा जारी जालें. तर ह्या उतरां मार्फत आज जेजू आमकां व्हरतो संदेश आनी व्हरतें आपल्या जिविताचें घोशण करून आसा. वय पयत आत्म्यान बरोवन तो आयलो. त्या देखून जेजू ह्या संवसारांत आयला आपणाचें उतर प्रगट करच्याक न्हय, देवाचें उतर प्रगट तो आयला. देवाचो मनीस जावन तो आयला, देवाचो स्पिरीट तो घेवन आयला आनी देवाचें येवजण आमचे थंय जारी करूंक आयला म्हणून तो प्रगटून आसा. वय जेजून कितें पुरा वाचलां तें ताणें जारी करून दाखयलें. तर प्रवाद्यांनी जायतें उतर प्रगटलें तें जारी जावंक नासलें. ते देखून जेजू लोकांक सांगता कितें पुरा तुमी आतां आयकलां आनी तुमी रावची गरज ना. हें देवाचें उतर जारी करूंक म्हणूनच हांव आयला म्हणून आपूण सगळें देवाचें उतर जारी करता म्हणून तो घोशण करून आसा. आनी कितें पुरा जेजून सांगलें तें ताणें खरें करून दाखयलें. जेजून देवाचें उतर प्रगट करून स्वार्था प्रगट करून लोकां माया मोगान सता नितीन एकामेकाक बुकसून जियोंक ताणें शिकयल्या सर्गींची वाट ताणें तांकां दाखयली. कुडयांक तशें विविध तरांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केलें. तशेंच पातकी लोकां देवाचे दया दाखोवन तांकां नवें जिवीत ताणें बसयलें. सुवार्ता प्रगट करून लोकांक माया मोगान शांती नितीन जियोचें नवें जिवीत ताणें लोकांक जिवन दाखयलें. अशें जेजून देवाचें उतर प्रगट केलें मात्र न्हय, त्या प्रमाणे तो जियेलो, त्या प्रमाणे ताणें देवाचें उतर जारी करून दाखयलें. तर आज जेजू आमकांय आपुणें दिता आमी देवाचें उतर केवळ आयकुचें वाचचें आनी सोडचें न्हय, देवाचें उतर आमच्या जिवितां आमी पाळूंक जाय. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियोंक जाय. देवाचें उतर आमच्या जिवितां आमी जारी करूंक जाय. अशें देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेल्यार आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचीं कामां आनी कृत्यां आमी केल्यार आमी देवाचें उतर आमी जिवितांत जारी केलें बरें जाता. अशें करून जियोंक आज जेजू आमकां व्हरतो संदेश ह्या वांजला मुखांत्र दिवन आसा.